आत्महत्या केली कुडचड्या आत्महत्या जेव्हा केली आम्ही म्हटलेले इका खसून तरी त्रास असलेलो काय एक टीचर आत्महत्या करप म्हणजे चिंता घेता जी भुरग्याचे भविष्य घडयता ती टीचर आत्महत्या करता म्हणजे मॅनेजमेंट किती त्रास करता काय जा आणि कोण त्या घरातलो लोक त्रास करता काय असो खूपशे प्रश्न येतात. आता आमकां जाले दोन तीन दीस एक आमकां लॅटर येयला आनी त्या लॅटरान सरळ कोणाक कोणाक प्रेजिडेंटाक बिजिडेंटाक ताणें लॅटर बरयलां तें आनी कळयलां की इस्कॉलांनी कितें जातात तें एखादे टिचरीक जर प्रोमोशन दिवपाचें जर आसा जाल्यार त्या टिचरीक प्रोमोशन मेळना आनी ताका दिवपाक लागून चेअरमॅन बी पळय आसता न्ही प्रायवेट स्कुलाच्यो ते बी तांकां सतयता टिचरींचे अशें आहा तांकां चेअरमॅन बी आसता ते थोड्यांचे आमकां असो रिपोर्ट आहा की सेक्सुअली हॅरेसमेंटूय करता आनी ते टिचरी आयकना म्हणून तांकां त्रास करता आनी म्हणून तांकां प्रमोशन दिना नाका त्या मनशाक ते बसयता. आमी हाका लागून डायरेक्टराकूय बी मेळ्ळेले आनी डायरेक्टराक आमी विचारले अशें जे लिगल नासतना अनलिगल तुमी अशें बसयतात पळय टिचरी त्यो तेंचे इस्कॉलाचे कितें कॉरस्पॉन्डींग तुमकां धाडटात सायन मारून जाल्यार तुमी ते सायन कशी एक्सेप्ट करता. तुमकां जर दिसता ते कायद्यान ती टिचर बसोंक ना म्हणून जाल्यार तुमी कित्याक तेजे पेपराचेर तुमी ताका जाय तसो पेमेंट दितात तुमी ताका जाय तसो इस्कॉलाचे सगळे प्रोग्रामाचे तुमी ते पेपर घेतात सगळे ह्या बाबतीन तुमी घेतात आनी तुमी त्या इस्कॉलाचे सगळे तुमी काम करून दिता. तुमी म्हणटात ते चेअरमॅन बसल्या हेडमास्तर बसयल्या ती कायद्यान ना म्हणून कायद्यान जेन्ना जर ना म्हणटा जाल्यार तुमी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनान कित्याक ते एक्सेप्ट करता सगळ्यो गोप्यो जाल्यार ताका डायरेक्टराक तेजे उत्तर नासलेले की आमी कितें सांगतलो तो कित्याक ते कायद्यान बरोबर ना अशें ताका कुडचडे एका इस्कॉलान नाका जाल्यार पयलीं एका टिचरीक बसयले आतां आनी एका टिचरीक बसल्या आनी जिका प्रमोशन जाय तिका प्रमोशन दिना कोर्टांनी वयतात ह्या कोर्टांनी वयतात म्हणूनच आज कोणे तरी आमकां लॅटरूय बरयलां आनी लॅटर बटोवन कळयलां इस्कॉलान कितें कितें भानगड जाता ते हें लॅटर हांव डायरेक्टराकूय बी दाखयतलें आनी तांकां सांगतलें हांव की पळयात तुमचे कश्या रितीनी तुमच्या इस्कॉलांनी हें भानगडी चलता म्हूण हांव म्हणटा खऱ्या कायद्यानुसार जर टिचरींक प्रमोशन घेवन दिवपाचें आहा दिवन मोकळें करपाचें ह्या कोर्टान तिका दिवचें म्हणून जालें दुसऱ्या कोर्टान वयतात परत हें करतात परत सुप्रीम कोर्टा पर्यंत वयतलो म्हणटा चेअरमॅनाचे ह्यो सगळे भानगडी चेअरमॅन नाका जाल्ले भानगडीचोच आसता सगळ्या टिचरींक आपल्याक जाय जाय तशें मोलेस करतलो आपल्याक जाय तशें बसयतलो आपल्याक जाय तसो उठलो असले भानगडी आयकूंक येता आमकां असल्यांचेर खरें म्हणून जाल्यार डायरेक्टरान लक्ष दवरपाची गरज आसता इस्कॉल भुरग्यांक शिकोवपाची आसता आनी थंय भुरग्यांनी शिकपाचें आसता टिचरींगूच जर असो हॅरमेन जालो जाल्यार टिचरी वयरसून उडयो मारच्यो ना जाल्यार कितें मारतले कितें मारतले. हांवें डायरेक्टराक जो प्रश्न विचारला डायरेक्टराक तेजें उत्तर ना आमकां जाय जर अशें कायद्यानुसार जांकां हेडमास्तर केल्या पळय तांकां तेंचे कितेंच पेपर पळय हायकोर्ट हेतून धाडटा डायरेक्टरा कडेन हाडटा ते एक्सेप्ट करपाक जायना कायद्यानुसार प्रमोशन दिया आनी कायद्यानुसार काम करा. ते लेटर बरयला ते कोणाक कोणाक मार्क केला पळय ते लेटर न्हू आमची ही प्रेजिडेंट आसा पळय तिका बरयला म्हणजे आमची हांगा दिल्ली बरयल्या तिका तिका पळय म्हणजे आमची राष्ट्रपती जी आसा तिका बरयल्ली आसा तिका बरयल्या उपरांत तेणें कॉपी टू कितल्या जाणांक तरी तेणें कॉपी टू केल्लें आसा सगळ्या जाग्यार मेन मेन प्रायम मिनिस्टराक केल्या आमच्या चीफ मिनिस्टराक केल्या चीफ सेक्रेटरी केल्या डायरेक्टराक केल्या ह्या सगळ्या लोकांक लॅटर केला कोणें केला ते बी थंयसर नांव बरयल्लें आसा आनी हें अशें लॅटर करून चेअरमॅनांची लस काडलेली आहा म्हणजे इस्कॉलान चेअरमॅन आपल्याक फायदो जाय तशें टिचरांचो वापर करता आनी लजेक लागून ह्यो टिचरी कांय उलोवंक वचना ओग्गी घुट्टात घुट्टात आनी कोर्टान वयतात ना जाल्यार आत्महत्या करतात हें खरें म्हणून जाल्यार हांवें डायरेक्टराक सांगलेलें आसा आनी ताकाच लागून हांवें ताका प्रश्न केलो सर म्हणून सांगलें जर तेंच्यांनी कायद्यानुसार जर टिचर बसोंक ना हेडमास्तर बसोंक ना तुमी ते सगळे पेपर बिपर धाडटा ते तुमी एक्सेप्ट कितें करता तुमी फायल काडा कुशीत दवरा जो पर्यंत तो कायद्यान हेडमास्तर बसयना तुमी म्हटलें ताका प्रोत्साहन दिता म्हणून म्हटलें हें असलें फालतू कितें चलता सरळ सांगलां हांवें डायरेक्टरा कडेन उत्तर ना.